हांगासून पास जातालो आमी आतां सद्याक आहा ऑक्सफोर्ड सारको जंक्शनाचेर जाल्लो म्हणून हांव पळोवपाक म्हणून आलो कितें जालां तें पळयता जाल्यार हांगासर डीप होल पडला पळोवंक शकता तुमी हांगासर एक होल पडला फाटीं हेजें काम जाल्लें रस्त्याचें पळय तेन्ना हांगासर तेंच्यांनी ते सारकें जावना जाल्लें त्या खातीर आतां पावसान थंय आनी डीप जावन तो व्हडलो होणको जाल्लो आहा फाटीं पळय गाडी हांगा कोणाची टू व्हिलर पडोन तेजी गाडी सुद्दां पार्टूय पडला त्या गाडयेचेर आनी त्या खातीर आमी एक मागणी करताले की हांगासर मातशें बेगींतले बेगीन हो रस्तो सारको करचो म्हणून कित्याक तर हांगा लागीं स्कुलूय आसलेल्या कारणान सकाळचे सांजचे लोक आपल्या भुरग्यांक व्हरता हाडटा हांगासून सो केन्ना कितें कितें घडोवंक फावना म्हणून आमकां एक जाय आसलेलें की हें करून दिल्लेलें कोण कन्सर्न ऑथॉरिटी कोण आहा तेंच्यांनी करून दिल्लेलें फाटले फावटी जेन्ना थंयचो वॉटर सकयल पॉटहोल्स पडलेले बारीक रोडांनी तेन्ना एक चेडूं आमचे ट्युरिस्ट कोण तरी वयताले ते पॉटहोल्साक कट मारपाक म्हणून गेल्ले पळय तेन्ना तेजो एक्सिडंट जावन तेजो मृत्यू जालो सॉरी फॉर दॅट बट आमी म्हणटा हेजे फुडें तसलें कितें जावंक फावना म्हणून हें मातशें हेजेर लक्ष घालचें गव्हर्मेंटान आनी बेगींतले बेगीन हें सगळें कितें आहा तें सारकें करून दिवचें कित्याक हो तर एक मेन रोड जावन हांगासर रातच्यो बीन दिसाच्यो गाडयो खूब पास जायत आसता आनी ते होल ना कळल्या कारणान चुकोवपाक म्हणून लोक गाडी दुसऱ्याचेर मारूं शकता हें जावंक शकता खूब फावटी हांगासर एक्सिडंट पळयता आमी रातचे चडशे मेनली रातचे जाता कित्याक तो होल कळना हांगा आहा म्हणून सो सद्याक आमी हांगा फातर लावन हें लावन आमी लोकांक मातशें दाखोवपाक केला की हांगा बाबा एक्सिडंट जाता आनी कोण एक्सिडंट एरिया सो मातशें गव्हर्मेंटान जावं कोण हेजेर कन्सर्न ऑथॉरिटी आहा तेंच्यांनी हेजेर लक्ष